PWD मिनिस्टर आणि PWD जो प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर भुरग्यांची फकाणां करपाक बोलल्या कितें तुमी? तुमकां कन्फर्म जॉब दिवपाक मेळना कळना? तुमकां जर इतली कपासताद आसा, तुमचे कडेन 33 आमदार आसा न्ही मुख्यमंत्र्या कडेन? जी पिऊन का कितें आसा ओके रिक्रुटमेंट ऑफ स्किल्ड, अनस्किल्ड आणि सेमी स्किल्ड वर्कर्स इन PWD लेबर सप्लाय सोसायटी. जवळजवळ 350 भुरग्यांची रिक्वायरमेंट आसा म्हणून एडवर्टायजमेंट आयली. त्या आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्शन फायल केल्लेलें ऑन बिहाफ ऑफ PWD एम्प्लॉईज. कित्या खातीर? तर सरकार कितलीशीच वर्सां जाली हे सोसायटी अंदर भुरग्यांक दवरून तांकां पिळे वता, एक्सप्लॉयट केले वता. आनी तेन्ना जेन्ना तेंची 10 वर्सां 8 वर्सां 10 वर्सां कंप्लीट जाता तांकां तेंचो बेसीक रायट्स, टेम्पररी स्टेटस जावं रेग्युलरायजेशन हेका कितले झगडचें पडटा हे आमी ऑलरेडी पळयता. तरी आसतना सरकारान आतां परत ही 350 भुरग्यांची एडवर्टिजमेंट काडून तेंची ओरल इंटरव्यू स्टार्ट केल्या. म्हाका दिसता ऑब्जेक्शन फायल करून सुद्दां सरकार जर आयज तांकां इंटरव्यू आपयता, म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांची फसवणूक चालू आसा. हांव ह्या व्हिडिओ मार्फत सगळ्या गोंयच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदतां, जर खंयच्या मिनिस्टर किंवा MLAन तुमकां हे इंटरव्यूक धाडला, रिकमेंडेशन केलां जाल्यार सरळ सरळ तुमकां ते फटयतात. कारण एक्झिस्टींग जवळ 2,500 भुरगीं आसा तांकां आजून रेग्युलरायज केले वचना आनी ते रिटायरमेंटाक पावल्या. तुमी विचार करात, तुमकां डेली वेजीस दवरून हे कशें एक्सप्लॉयट करपाचें आसा. आतां इलेक्शन लागीं आसा म्हणून ही एडवर्टायजमेंट काडल्या आनी आतां इंटरव्यू स्टार्ट केला. सो हांव परत एकदां आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदतां, हेका बळी पडनाकात. तुमकां जर हो सरकार किंवा तुमचो MLA किंवा मिनिस्टर जर इन रायटींग दिता की तुमकां फुडें कन्फर्म केलें वतलें, किंवा सोसायटीचो चेअरमॅन सांगता की आफ्टर 8 years or 10 years तुमकां कन्फर्म केलें वतलें, जाल्यार यू प्रोसीड. नाजाल्यार आयुश्यभर तुमकां डेली वेजीस दवरतले आनी परत एकदां 8-10 वर्सांनी तुमकां टेम्पररी स्टेटस मेळपा खातीर झगडचें पडटलें. आतां तुमी पळयतात कितलेशेच भुरगे PWD लेबर सप्लाय सोसायटीचे कितलींशीं वर्सां काम करून आयज तांकां दर सादे बेनिफिट्स मेळना आनी आयज तुमकां ही एडवर्टिजमेंट अशी घालून तुमकां आयज इंटरव्यू आपयल्या. म्हाका अजाप दिसता आमी ऑब्जेक्शन फायल करून सुद्दां PWD मिनिस्टर आनी PWD जो प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर भुरग्यांची फकाणां करपाक बोलल्या कितें तुमी? तुमकां कन्फर्म जॉब दिवपाक मेळना कळना? तुमकां जर इतली कपासताद आसा, तुमचे कडेन 33 आमदार आसा न्ही मुख्यमंत्र्या कडेन, जाल्यार तेंच्यांनी ह्या 350 भुरगे जे आहा तांकां रेग्युलर जॉब दिवचो, परमनंट जॉब दिवचो. डेली वेजीस जॉब दिवन भुरग्यांची फकाणां करता तुमी. म्हणजे गोंयचो भुरगो आयज खंय ना खंय बेकार रावचो पडटा म्हणून पळयता आशेन की आपूण सरकारी डिपार्टमेंटान कामाक वयतलो म्हणून. त्या आशेचो तुमी गैरफायदो घेता आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांची थट्टा केल्ली वता. हांव परत एकदां शिटकावणी दिता PWD मिनिस्टर आनी तुमचो प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर, हो ही फकाणां बंद करात, नाजाल्यार परत एकदां तुमच्या डिपार्टमेंटान येवन तुमकां बंद करचें पडटलें. नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सद्या येयल्ले आसा पणजी PWD हेड ऑफिसांत आनी हालींच आमी पळयलां की एक लास्ट विकाकूच एक जजमेंट येयलो सुप्रीम कोर्टाचो, जितले PWD कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा तांकां रेग्युलरायज करपाचें अशें म्हणून तेंच्यांनी दिल्लेलो आसा आनी तो आतां इम्प्लिमेंट जातलो अशें PWD मंत्री दिगंबर कामतांनी सांगलेलें आसा. बट परतून आमकां आतां पळोवपाक मेळटा तें म्हणल्यार PWD खात्यांत लेबर सोसायटी जे अंडर जे वर्कर्स रिक्रुटमेंट करतात ते चालू जाल्लेले आसा. जवळपास टोटल पोस्ट पळोवपाक गेल्यार 351 पोस्ट आसा आनी हे स्कील वर्कर्स आसा, त्या भायर सेमी स्कील आनी अनस्कील. सो टोटल पळोवपाक गेल्यार वर्क एसिस्टंट पोस्ट आसा 71 पोस्ट, मागीर त्या भायर इलेक्ट्रिशियन पोस्ट आसा 27, प्लंबर पोस्ट आहा 23, त्या भायर मागीर सेमी स्कील जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार पोस्ट 60 पोस्ट आसा, सुपरवायझराचे 60 पोस्ट आसा, मागीर अनस्कील जर पोस्ट पळोवपाक गेले जाल्यार 170 पोस्ट आसा. 13 हेल्पर, स्विपर पोस्ट आहा 23 आनी वॉचमॅन पोस्ट आहा 30 आनी पंप एटेंडंट आहा 43 आनी पिवन आसा 43. सो टोटल हा पोस्ट ते 371 आनी हे पोस्ट आहा ते PWD लेबर सप्लाय सोसायटी अंडर हे रिक्रुटमेंट घेवपाक चालू जाल्लेले आसा आनी हांकां डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू हांगा चालू आसा. जे स्टाफांनी स्ट्रायक केल्लो, जे लेबर सोसायटीचे म्हाका दिसता 2700 कितें आदी स्टाफ आशिल्ले तेंच्यांनी गेले फावटी स्ट्रायक केल्लो, पणजे येताले ते. मागीर सुप्रीम कोर्टान तेंची पेटिशन हाडली, तेका तेजे पेटिशनाचे जे कितें आहा ते ऑर्डर आयलेले आसा आनी तांकां कन्फर्म करपाची म्हणून सद्या गोवा गव्हर्मेंट डायरेक्शन दिलेलें आसा. जाल्यार परतून सरकारान सांगलेलें मुख्यमंत्र्यान त्या प्रमाणे की आनी कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट घेवचे ना जाल्यार परतून हे कशे पोस्ट घेता. कारण हेंचो जर पे पळोवपाक गेलो जाल्यार सामको कमी आसा, 12,000 18,000 तांकां पे आसा. जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार स्कील वर्कर्सां खातीर जो हे आसा तो डेली वेजीस पळोवपाक गेले जाल्यार 672 आनी तांकां VDA म्हणटा तर 149. त्या भायर सेमी स्कील पळोवपाक गेले जाल्यार 617 रुपया आनी VDA तांकां 149 आनी अनस्कील जर पळोवपाक गेल्यार स्विपर हेल्पर वॉचमॅनाक जाल्यार तांकां 556
आणि VDA तांकां 149 सो 12,000-18,000 खातीर लेबर सप्लाय सोसायटींतल्यान हे वर्कर्स सध्या रिक्रुटमेंट PWD करता. बट अशा तरेन भुरग्यांचे हे लायफा कडेन खेळ करता अशें एकंदरीत दिश्टी पडटा. कारण गेले फावटी जे 2,700 जे वर्कर्स प्रोटेस्ट करताले ते म्हणटाले की कितलेशे आमी स्ट्रगल करता 20 वर्सां जालीं. बट सध्या PWD खात्यान दिगंबर कामतीचे खातें आसा आनी तेंच्यानी सध्या रिक्रुटमेंट हांगासर पणजे हेड ऑफिस PWDचें सध्या चालू केलें आसा आनी ही सध्या इंटरव्यू आतां वॉक-इन आसा आनी खुबशीं भुरगीं हांगासर येयल्लेलीं आसा. सो गोंयांत जे अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा तें वाडलेलें आमकां दिश्टी पडटा. हेच्या संबंदीत आमी चीफ इंजिनियर आहा तेंच्या कडेन संदीप हेंच्या कडेन कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न केलो. तेंकां कॉल केल्या उपरांत सध्या ऑफिसान ना ते. कॉल केल्या उपरांत तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आपूण दिल्ली आसा. सो उलोवपाची तेंच्यांनी नकार दिलो. सो अशा तरेन सध्या रिक्रुटमेंट चालू आसा. The voice for Goy.